हांगा म्हापशे शहरांतल्यान ही सायकल यात्रा जी शुभारंभ करतात। आमचे मदीं पार्टीचे आमचे अध्यक्ष आसात गिरीबाब तोडणकर आसात, आमदार आमचे निळकंठ टॉनी, तशेंच बाई खलप, बाकी सगळे पदाधिकारी, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बीके आनी सगळे आमचे ऑफिस बेरर सगळे पदाधिकारी आसा, काँग्रेसचे पुढारी आसात। आयज हांगा सायकल यात्रा जितल्यान सुरवात जाता आनी तातूंतल्यान एक हांगा सुरवात जाले उपरांत प्रत्येक गांवांनी वचून लोकांची गाठीभेटी घेवप, लोकांची समस्या जाणून घेवप आनी सगळ्या तळागाळाच्या लोकांक म्हणजे सायकल म्हणल्यार खंयच्याय कानाकोपऱ्याक वचपाक शकता। सर्वसाधारण मनशाचे संपर्कात वचप, त्यांचे अडी अडचणी जाणून घेवन तांकां सुटी करपाचो प्रयत्न करप, हाजे खातीर काँग्रेस पार्टीनी सायकल यात्राचो शुभारंभ आयच्यान आमी शुभारंभ करतात। ह्या सायकलच्या यात्रेच्या निमित्तान काँग्रेस पक्ष गोव्यातल्या उत्तर आणि दक्षिण गोव्यातल्या सर्वसामान्य जनतेकडे पावोवचो प्रयत्न करता। सर्वसामान्य मनीस, शेतकार, कामगार, कूळ मुणकार ही आमची शक्तिस्थानां आसात। ह्या शक्तिस्थानांक भाजपाच्या राजवटीत खूप मोठे दुख जाले। कुळांक शेताच्यो जमनी मेळ्ळ्यो ना, मुणकारांक घराची मालकी मेळ्ळी ना, कामगारांक नोकरी व्यवसाय मेळ्ळो ना। ज्यो जमनी आसात, जे हांगासर जे वेवसाय चलतात गांवागिरांनी आमच्या, हे वेवसाय गोंयकारांच्या हातांतल्यान केन्नाच सुटून गेले आनी जमीन जी आमची आसा ती जमीन आज मोठ्या प्रमाणाचेर विक्री जात आसा। गोंयकार खंय उरतलो? गोंयकाराचें भवितव्य कितें, गोंयकाराचे अधिकार कितें हे तांकां समजून दिवची आज गरज पडल्या। लोक भावनाक दिश्ट्या वचपाचो प्रयत्न करतात, कोणाक धर्म मोठा दिसता, कोणाक जात मोठी दिसता, परंतु काँग्रेस पक्षाच्या कार्यकर्त्यांक सर्वसामान्य भारतीय नागरीक होच खरो महत्वाचो दिसता। गोयचे फायनान्शियल पोजिशन आसूं जावं जॉबाचे आसूं, हे सारकेच त्रासान पडलेले आहात। मायंड ना, टुरिजम खालावत आसात, कितकेश्यो गोश्टी ज्यो आहा गोंयांक फाटी ओडटा आनी ह्या खातीर ज्या लोकांनी गेल्या असेंब्लीक जास्ती आमदार निवडून दिल्यान सरकार दिवंक पावोंक ना, हेच्या खातीरूच परत जनजागृती आता 4 मतदारसंघाचे विधानसभेचे असेंब्ली आहा, 2 खासदारांचे आहा। ह्या लोकांक आमी परत आश्वासन दिवपा खातीर, तेंची मनां घट करपा खातीर आनी त्यांच्या खातीर काँग्रेस पक्ष फुडें सरला। त्यांच्या दारा पर्यंत आवाज पावोवपाक, त्यांच्या दारा गांवां पर्यंत की काँग्रेस पक्ष गोंयचें भवितव्य उज्वल करपा खातीर फुडें सरल्यात। हितूनसून तुमकां खबर आसलें की जेन्ना जे आमचे प्रेसिडेंट गिरीश चोडणकर आयला तेन्ना आमी फर्स्ट जनगण म्हण नमन तुका गोंयकारा स्टार्ट केलें आनी तेतून आमकां खूब रिस्पॉन्स मेळ्ळो आनी लोकांचे आमकां कितें इश्यूज आहा ते समजून घेवन आमी ते मॅनिफेस्टोन घातला, लोकांचो मॅनिफेस्टो आमी तयार केल्लो आसा। तशेंच आतां जेन्ना इलेक्शनाच्या टायमारूय आमी लोकांक म्हटलें तेंचे समस्या जाणून घेतले, टायम शॉर्ट आसा। आयोजित केली चलो गांव की ओर ही सायकल यात्रा आयज सुरू जाता उत्तर गोंयांत आनी ह्या सायकल यात्रेंतल्यान आमी गांवांत रावपी लोक, जावं ते नुस्तेकार, जावं धाकटो गाडो, जावं देवळांत रावपी जे पुजारी आसात, जावं भक्त आसात, जे बाजार आसात, ह्या शेतकार आनी कश्टकरी लोक हांकां मेळपाची येवजण ह्या यात्रेंतल्यान आसा। ही सायकल यात्रा चलो गांव की ओर जो एक युनिक प्रोग्राम, मास कॉन्टॅक्ट प्रोग्राम आनी हेजे पयलीं सायकलीन प्रचार गोंयांक जालना। चलोन प्रचार आमी केला, 2 फावटी आमी पदयात्रा केल्ली, सायकल यात्रा करूं ना। सो पयल्याच फावट गोंयांक आमी ही सायकल यात्रा लॉन्च करतात। सायकल यात्रा म्हणजे सायकल म्हणजे एक आम आदमीचें साधन भोंवपाचें आनी तें आम आदमीचें साधन घेवन आमी आयज नॉर्थ गोवांतल्यान म्हापशांच्यान ही यात्रा सुरू करतात आनी करू करू आमी नॉर्थाचे सगळे 20 मतदारसंघ हांव स्वताक चलयतलो सायकल। हेजो उद्देश एकूच की आमी तळगांवांचे जे लोक आसा, गांवांतले जे लोक आसा तेंचे कडेन संपर्क सादप, तांकां मेळप, तेंचे आयकप, हातूंतल्यान आमचो लोकसभेक प्रचारूय आमी हातूंतल्यान सुरू करतात। हेतूंतल्यान आमी लोकांक आकर्शीत करपाक सोदतात। गेल्या त्या फावटी आमी पदयात्रा केली आनी पदयात्रेंतल्यान एक आमी जनजागृती केली, तातूंतल्यान आमकां जवळ जवळ 17 + 1 18 मतां सीट आमकां लोकांनी दिले। बरगोस हेणी आमकां लोकांनी जितून दिलें
आनीक एक सत्ता स्थापन करपाक आमकां तितली सीट दिली म्हणून हांव सगळे गोंयकारांचें देव बरें करूं म्हणटा। आनी आतां ज्या तरेन लोकांचो प्रतिसाद आमकां मेळटा आनी ज्या तरेन आयज आमी ही रॅली यात्रा आमी सुरू करतात, ज्या यात्रेक पयल्याच दिसा सायकली मेळपाकूय त्रास जाता, तितूंतल्यान सगळे सायकली तरणाटे सगळ्या सायकली म्हणजे आम आदमीचें जें साधन आसा सायकल तेजे कडेन आमी आकर्शीत करून आमी सामके लोकां भितर भोंवतले। सायकल रॅली आयोजीत करून प्रचाराच्या माळी चालू केल्ल्या पार्लमेंटाच्या इलेक्शनाचो प्रचार आज हांगा चालू जाता। बाब गिरीश चोडणकरांचे सांगाती आनी एक सायकल रॅली काडल्या ती हांगाच्यान म्हापश्यां वतली आनी म्हापशेच्यान हॉल्डोणा ही 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी क्लियर कंप्लीट करतात। तातूंतल्यान एक लोकां पर्यंत पावपाचो प्रयत्न आसा की डिझेल म्हारग जालां, पेट्रोल म्हारग जालां, सगळे वस्तू म्हारग जाले, अशा वेळार लोकां मुखार सायकली शिवाय पर्याय ना अशें एक वातावरण भायर जाल्लें आसा। ताजो एक लोकांक एक हें दिवपा खातीर ही सायकल रॅली काडिल्ली आसा।